सुरुवातीचे मागणे बो मोगाच्या बापा आमा पातकी मनशा सोवे तुजो ओगोनीत मोग तुज्या पुता जेजू देशी आमकां उगडापो केलो आयची कुर्साची वाट नियाळटाना तुज्या उतरांचो पोरजोड आमच्या काळजा मोलाचेर तूं घाल आनी आमचें जिवीत तुजी दोया माया परगोट्टलें निरंतर वाखणेचें गीत जायशें कोर म्हूण आमी मागतां पयलें स्थान जेजूचेर मोरणाचें फोर्मोण मारतात पोर्निपांत आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार नियाळ कोटिया आनी नोष्टिया मनशाच्या हातांतल्यान जेजून देवाच्या पुतान पिडापीड सोंसली प्रमाणीकपणान आनी नितीन जियेतल्या मनशाच्या पुतान अप्रमाणीकपणाचें आनी अनितीचें फोर्मण घेतलें अपमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा जाली पूण हे परिक्षेंत ताणें जैत मेळयलें मागणें आमचेर बोगलांटां घालतात आनी आमकां पिडापीड दितात तेन्ना वायटाक आमचेर जैत व्हरूंक दिवं नाका पूण तुजें उत्तम सोसनिकायेची देख आमच्या दोळ्यां मुखार दवर संतसाचे नितीचे आनी सोसनिकायेचे परजोडीत दिवे आमी जायशे कोर काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर दुसरें स्थान जेजूच्या कांदार कुरीस घालतात पोर्णीपांत आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार नियाळ वांकड्या परंपरांचेर आनी अधोर्मीक चालीचेर ताणें चाबूक मारली आनी कोरी जिविताची वाट ताणें दाखोळ केली देखून आपल्या कांदार कुरेस घेवंक तो कबूल जालो मागणें तुजेच शिकोवणेचेर आदारून पवित्र सोबा काळा काळार आमकां दिता ती दिशा आपणावूंक आमकां उक्तें मोन दी आनी पवित्र सोबेच्या वडिलांचें मोन समजनासतना आमी तांच्या कांदार कुरेस घातल्यात त्या अपराधांची आमकां माफी फावो कोर काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर सोर मोचा तिसरें स्थान जेजू पयले पावटी दोरनीर पडटा पोर्तिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार नियाळ शेकी कालवाराचो रस्तो तांगताना कुर्साच्या बारा काला तो दोरनीर पडलो त्या वेळार लेगीत बापाचेर ताणें शीण करूंक ना पूण मनशाच्या पातकां पासत ही बापाची कोशी म्हूण ओळखून घेतली आनी ताचेरूच विस्वासून ताणें फुडली वाट दवरली मागणें संवसाराची आनी संवसारांत आसलेल्या वस्तूंची गुलामां न्हय पूण देवाची भुरगीं आनी ताच्या राजाची नागरिकां कोशी ताका आनी तांचेंच राज पयलें सोदूंक आमचो विस्वास वाडोय आनी आमची उर्बा चडोय काकूत आमची कोर सोमिया
काकूत आमची कोर. चवथें स्थान, जेजू आपले आवयक मेळटा. पोर्निपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. नियाळ, आपल्या बापान दिल्लें काम करतना जेजून आपले आवयची बेपरवा करूंक ना. तिणें दाखयलो मोग मोयपास तो विसरूंक ना. देवाचें उतर पाळपांत आपली आवय एक देखीवंत नमुणो कशी जेजून सोबे माजार दाखोवन दिलें. दुसरे वाटेन आंकवार मरेन आपल्या पुताक ताच्या दुखी कोश्टां मरणा वेळार सांगात दिलो आनी दुखीच्या कोंडांत रुदोन कोरतोलिया तिच्या भुरग्यांक बुजवणीचो आनी बोरवाशाचो आलाशिरो ती जाली. काकूत आमची कोर सोमया, काकूत आमची कोर. पोळे मोजो देव सोड फोंडार मोरता कालवार पोरवोटार मोजे खाती तो बोळवोळ्ळो हावे ताका खिळायलो. पांचवें स्थान, जेजूक कुरीस वरूंक आदार मेळटा. पोर्णीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. नियाळ, जेजू आपल्या बापाचो मोग आनी हुस्को मनशांक वाडटा. गोरजेक सांपडलेल्यांची, समाजाच्या देगेर आसलोल्यांची, ताळो नासलोल्यांची ताणें सेवा केली. ओनितीच्यो सांकळी मोडून उडोवंक आनी मनशांक कोरी सुटका दिवंक जेजू आपलें जिवीत कोरचायलें. आपलो कुरीस घेवन कालवाराची वाट चलून वेतना जेजूच्या ओस्कोत जाल्ले आनी तोखलेले कुडीक दुसऱ्यांच्या आदाराची गरज पडटा. ही गरज सिमांव पुरी करता. मागणे, आमची बाबा भयणां ओनीत भोगतात तेन्ना भियो नासतना आमचो ताळो उबारूंक आमकां तुजो गोठायेचो आत्मो दी. काकूत आमची कोर सोमिया, काकूत आमची कोर. सवें स्थान, वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुजता. पोर्णीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. नियाळ, वेरोनिका ह्या तोरण्या चेडवान जेजूचें मातीन रोगतान आनी तिपेन बोडलोलें मुखामोळ आपल्या तुवाल्याक पुसलें आनी कुशालकायेन जेजून तिच्या तुवल्यार आपलें रूप छापून दाखयलें. मागणें, देवान दिल्ले अस्तुरेचें वर्तेपण वळखूंक तांचे सोवे मानान चलूंक आनी तांचे होक मानून घेवंक आनी राखूंक सोमेस्ताची मोत उजवाडाय सोमिया. काकूत आमची कोर सोमिया, काकूत आमची कोर. सातवें स्थान, जेजू दुसरे पावटी दोरनेर पडटा.
पोरनी पाट आनी नमस्कार करता हूँ तुका सुमियान जेजू क्रिस्ता कित्याक पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार नियाळ वाट चुकलोल्यांक निटायेर हाडटना जेजून तांकां सोबे माजार लोजेक घालूंक ना वतांचे सोवें अपराधी भावना निर्माण करूंक नात पूण बाप तांची कितली दया करता तें दाखोवन पातक्यांची ताणें नवसोरणी जोडली आनी काला पडलोल्यांक बरवसो आनी शांती दितलो एक वोर तो संस्कार ताणें स्थापलो जेजू दुसरे पावटी पडून नव्यान उठलो तेन्ना आमा पातक्यांक नव्यान उठूंक बापाशी वचपाचो तो एक फोलेर जालो मागणें दुसरी वाट चुकतात आनी सांडटात तेन्ना तांच्या चुकींचो भार अदीक जोड करचे सुवातेर तुज्या बापाच्या दोयाळ काळजाशी तांकां हाडूंक आमकां तुजी हातयारां कोर सायबा काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर आठवें स्थान जेरुजल्याच्या ओस्तोरयांक जेजू बुजवण दिता पोरनी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार नियाळ जेरुजल्याच्या ओस्तोऱ्यांनी जेजू सोवें दाखयलो मोग आनी हुस्को जेजू मानदून घेता आनी तांकां आपल्या मोगाचो जबाब कसो बुजवणेचो निरोप वांटा मागणें जेजू लग्न संस्काराचें वर्तेपण आनी पवित्रपण जाणा जावन नीज आनी निर्मळ मोगाचे बुनयादीचेर आपले घराबे बांदूंक आमकां उलो मारता आमची काळजां तुज्या मोगाच्या ओतम्यान बोर सायबा काकूत आमची कोर सायबा काकूत आमची कोर णवें स्थान जेजू तिसरे पावटी दोरनीर शेवटता पोरनी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमियान जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार नियाळ जेजू तिसरे पावट दोरनीर शेवटता सोर्गींच्या बाबा भाशेन गुन्यांव मेची नासतना बोक्सणें दितोली ताची भुरगीं जावंक जेजू आमकां आपोयता चुकी आदारप मनशा सोयबांचें पूण चुकी बोगसप देवीक देणें हें देणें आमकां मागून घेवया मागणें जेजू तुजो आनी आमा सोमेस्ताचो बाप काकलुतीचो आनी बोक्सण्याचो सागोर आमा सोमेस्तांक दोयाळ आनी मोगाळ आनी बोक्सण्याची मनशां कोर म्हूण आमी बापा लागीं मागता काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर कितले म्हूण तुजेर चुकले कशे तुजेर उप्रासले धावें स्थान जेजूक विंगडो करतात पोरती पाट आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार नियाळ मनशा मुखार जेजून लॉज आनी उणेपण भोगलें पूण हें सगलें आमच्या मोगा पासत ताणें सोसलें
गिरेस्त आनी पदवीदार देव आमकां गिरेस्त करच्या पासत आपूणच दुर्बळ आनी ल्हान जालो. सुख आनी दूख देवाच्या हातांसून घेवंक आमकां देवाचो आशिर्वाद मागुया. मागणें संवसारांतल्या दान दौलतीचेर आमचें ध्यान मन लावन जिवंक निर्मुनाका, पूण सासणाच्या जिविताक पावयतलें भांडार एकठांवक आनी जेजू अंताचें उतर आमचें वोड ग्रेस्काय जावंक आमी देवा लागीं मागुया. काकूत आमची कोर सोमिया, काकूत आमची कोर. इकरावें स्थान जेजू कुर्सार किलायतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार. नियाळ जेजून मनशांच्या सेवेंत आपले हात पांय जोरयतना मनशांक दोशी करतल्यो वण्टी मोडून उडयल्यो, आनी रागा सुवातेर मोग, गौरवा सुवातेर लानविकाय, अशांती सुवातेर शांती असलें बदलप हाडूंक आनी बापाचें राज बांदून आपली संदेशकारां जावंक आमकां विचून काडलीं. मागणें जेजू आमकां शांतीची आनी मोगाची मनशां कोर. आमकां तुजें राज स्थापून हाडूंक मदत कर. तुजे कुरपेन आनी पवित्र आत्म्यान आमकां भर. काकूत आमची कोर सोमिया, काकूत आमची कोर. सोर मोच्या बारावें स्थान जेजू कुर्सार मरता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार. नियाळ आपल्या बापान दिल्लें काम सोंपोवन जेजू कुर्साचेर आपलो प्राण सोडटा. जेजूच्या मरणाक एक शेवट आसलो, आनी हो शेवट म्हणल्यार ताचेंच मरण जालें दुसऱ्यांक जिवीत दितोली जोर. जेजून आपलीच कूड कुर्सार मोडूंक दिवन आनी आपलेंच रगत कुर्सार वारूंक दिवन आमा समेस्ताक देवाची भुरगीं केलीं आनी पातकांतली आमकां सडयली. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवप हाचे परस व्हडलो मोग ना हें जेजून आमकां कळीत केलें. मागणें जेजू आमी दुसऱ्यांक जिवीत दितोली मनशां जावंक तुजी कृपा आनी बळ आमकां फावो कर. काकूत आमची कोर सोमिया, काकूत आमची कोर. तेरावें स्थान जेजूक कुर्सा बोयलो देवयतात आनी ताच्या मायच्या गोपांत घालतात. पोर्णीपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार. नियाळ आपल्या एकल्याच अपुर्बायेच्या पुताची मेलोली कूड गोपांत घेवंक आंकवार मारयेक कितली दूख पोगली ना जायत. ह्याच पुताक आपल्या आंकवार कुसव्यांत तिणें सांबाळ्ळो, कूड दिवन जल्माक हाडलोलो, ल्हान आसलोलो व्हड केलो, आनी आतां निमाणे पावटी तिणें ताका आपल्या वेगींत घेतलो. आमचे पोरी
तिणें दूख सोंसलें। मागणें मारिया आमची मोगाड मांय, बापान तुका विचून काडली, ते मेरेन तावन ताचीच खुशी मानून घेवंक आनी ती पाळूंक तूं राजी जाली। दूख आमकां बेट्टा तेदना सोर्गींच्या बापाची खुशी पळोवंक आनी ताचेरूच भावार्थ आनी बोरवोसो दवरूंक आमकां देवाचो उजवाड आनी मोजोत मागुया। काकूत आमची खोर सोमिया, काकूत आमची खोर। 14वें स्थान जेजूक फोंडांत निकिपितात। पोर्तिपाद आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार। नियाळ जुदेवाच्या निकिपिनेच्या रिती प्रमाणे जेजूक एका फोंडांत निकिपिलो, पूण जेजूच्या फोंडाचेरूच नदर दवरून आमची यात्रा सोंपूंक जायना, कारण जेजूक निकिपिलो तो फोंड जालो दार ताच्या पुनूत जिवंतपणाचे। ताच्या मरणान निकिपिने वरवीं जेजूचो शेवट जावंक ना, पूण मरणाचो भस्म करून ताणें वायटाचेर आनी मरणाचेर जोयत वेले। मागणें जेजू तूं मरतोच तुका फोंडांत निकिपिलो, पूण सोर्गींच्या बापान तुका फोंडांत कुसूंक दिवंक ना, तूं व्हडे मोहिमेन पुनून जिवंत जालो आनी आतां बापाच्या उजव्याक तूं बसलाय। आयज तुज्या जिविया उतरांतल्यान एकेकेरीत भाशेन तूं आमचे मोदें आसाय। तुवें सुरू केल्लें मिसांव फुडें व्हरूंक आयज तुवें आमकां विचून काडलें। तुज्या उतराचो मोग आनी रूच आमच्या काळजांत अदीक आनी अदीक वाडय। तूं आमकां भेट दिवंक येतलोय, ते मेरेन तुजे बरे खोबरेचीं परगटणारां आमकां जावंक फावो कर। काकूत आमची खोर सायबा, काकूत आमची खोर। शेवटाचें मागणें बापा, तुज्या पुतान वेल्ली खुर्साची वाट आमी नियाळ्ळ्या। तुज्या पुताचे कोश्ट नियाळटाना तुज्या उतरांचो उजवाड आमच्या काळजा मोनार पडला। तुजें उतर आमकां दिता ती दिशा घेवन आमच्या दिसा दिसाचीं पावलां सोडवणेच्या वाटेन मारूंक आमकां आदार दी। हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं। आमेन।